Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक सरीसपोर सोलपितलो आणि तांकां तुझ्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले पळून धांवतले. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुझेर पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियेंतांत आनी संवसाराच्या पंथांतान पंथापर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. सता सोपवितत्मो आयलेल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पावयतलो. तो आपल्यास्तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो ओततलो आनी आपले तोपल्याचेर ती नादर घालतली. एकाच भुरग्या पासत लोक रुदान करता तशें ती ताच्या पासत रुदान करतली आनी मालगड्या पासत लोक रडतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरीसपोर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सरीसपोर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Psalm chapter 130. गुड येता सरीसपरा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरीसपोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ पडसळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरीसपराची महिमा तुजेर पडसळटा. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरीसपोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी जातेली, ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातेली. Genesis chapter 26 verse 13. ताचे दन दिरवेन दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो बोव ग्रेस्त जालो. Psalm chapter 128 verse 2. तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले, सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलोय. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी पडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरीसपराचे सेवकाचे सुबाक मुजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सरीसपोर. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरीसपोर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलो आनी केदींच साकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दिता त्या सरीसपरा तुज्या देवाचे कायदे तुवें 17 पाळोवंक आनी ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. Matthew chapter 9 verse 29. तवळ जेजून ताचे दोळे आपडले आनी म्हळे, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. Mark chapter 5 verse 34. तवळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेद्वा सोम्याचे नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगलें, हांवच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. John chapter 14 verse 27.
समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुम्ही करची सोडा आणि तुम्ही भियोवचेय नाका. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेजू तिका म्हणालो, तू सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय.